पक्का, सुनील मारा शिक्का. आज खांडोळ्या जी फेरी आसा कसो कितें तुका रिस्पॉन्स कसो आयज कितें? आमी साकाणच्या शांतादुर्ग सातेरी श्रीफळ दवरून डोर टू डोर देवळा ह्या वाठारांत आमी कॉलनीन प्रचार चालू केला. लोकांचो सगळो प्रतिसाद पळयत जाल्यार लोकांक सबंद गरज आसा परिवर्तनाची. लोकांची समस्या ह्या वाठारांत खुबशे आसा. डेवलॉपमेंट जें आसा तें अर्दवट उरलेलें आसा. ते अर्दवट आमी पुराय करपा खातीर लोक सगळे आयज मोठ्या संख्येन परिवर्तना खातीर भायर सरलेले आसा. तांकां आमी सांगलेलें आसा जे जिल्हा पंचायत निवडणुकेक तुमी सगळ्यांनी आमकां प्रतिसाद दियात. आमी तुमची जी उरलेली कामां आसता ती पुराय करपा खातीर आमी तुमचे बरोबर वावरतले. आनी हे सगळे जे जिल्हा आयज सगळे म्हाजे बरोबर आसा म्हाका जेन्ना निवडून दितले हांकां घेवनूच हांव फुडें सगळें काम करपा खातीर तेंचे बरोबर आसतलो. आनी म्हाजे बरोबर हांवें परत एकदां म्हणलेलें आसा जेन्ना हांव जिल्हा पंचायत ह्या बेतके वाठारांतून जातलो हे सगळे म्हाजे कार्यकर्ते जे जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून ह्या वाठारांत काम करतले आनी फुडल्या परिवर्तना खातीर आमी एकजुटीन काम करतले. बेतके खांडोळाचे सगळे पंच सदस्य आसा तुमच्या बरोबर? हय, सगळे नवी निर्माचीत नी पंचायत बॉडी जाल्लेली आसा. ते फुल्ली पंच बॉडीचो आमकां सहकार्य आसा आनी ते स्वता डोर टू डोर कॅम्पेनिंग. आज ह्या वाड्या वयलो पंच सदस्य आयज ह्या वाड्या वयलो पंच सदस्य श्रद्धा फडते आमच्या ह्या वाठारांत देवळा वाठारांत भोंवतात. तूं कशें कितें रिस्पॉन्स आसा ह्या देवळा? एकदम बरो आसा. कित्याक प्रत्येक लोक आमकां घराघरांनी गेल्यार तूं फुडें सर म्हटला तेका आमी तुमच्या बरोबर आसतले आनी आसाच म्हणून सांगला. आनी तुमकां भरघोस मतांनी आमी देवळाय वाठारांतून 10 पाटाक निवडून दितले म्हणून सांगलेले आसा. आनी होच आमचो लोकांचो विश्वास. होच विश्वास घेवन आमी फुडें वयतले. तूं दर वर्सा हांगा निवडून येता सो आतां ताका कितले मताधिक्य दितले? आतां मतां म्हाजे कडेन जाता तितले आमी लोक दितले मतां. हांव दिवचें ना. हांव म्हाजें एकूच मत दितलें म्हाजें स्वताचें. पण हे लोक दितले सगळे मतां आनी तेज्या पावराचेर तो निवडून येतलो ही म्हाका ठाम विश्वास आसा हांगा देवळाय लोकांचो आमच्या. आज आमी आसा बेतकी खांडोळा जिल्हा पंचायतीची पंचायत क्षेत्रांत जंय खांडोळ्या गांवांत तुवें पळयलां आतां प्रचाराक बरोच नेट आयिल्लो आसा. अजून सिम्बॉल अलॉटमेंट जावना तरी आसतना प्रत्येक जाण आतां अपक्षा खातीर सिम्बॉल अलॉटमेंट जाय. बाकीचे पळय पक्षाचेर आसा तांकां सिम्बॉल ऑलरेडी आसा आनी ते ह्या सिम्बॉलाचेर प्रचार करता. पण जे जांकां सिम्बॉल मेळना तांकां 11 ते 12 तारखेक सिम्बॉल मेळटले अशें कळटा. पण तरी आसतना हे अपक्ष उमेदवारांनी तितलोच नेट लायिल्लो आसा. आतां आमी आसा ते खांडोळ्या आनी बेतकी खांडोळा पंचायत क्षेत्रांत जिल्हा पंचायत क्षेत्रांत हांगा उबो राविल्लो आसा सुनील जल्मी. आतां ताणें पळयला ताणें इतलो नेट लायिल्लो आसा. तो म्हणटा आपूण कितलीशींच वर्सां जालीं सरपंच आसा पंच म्हणून आसा. आपल्या बापायनूय 30-35 वर्सां पंचायतीन काम केल्लें आसा आनी आपल्याक ल्हानपणानूच बाळकडूचे हे जे आसा राजकारणाचे डोस मेळिल्ले आसा. तेन्ना आपूण तितलोच त्याच तत्परतेन ह्या मतदारसंघाचो विकास करतलो अशें तो म्हणटा. पण आज ताज्या बरोबर जर लोक पळयत जाल्यार किमान आज 100 लोक ताज्या बरोबर ह्या देवळाय वाठारांत फिरता. आनी प्रत्येकाची अपेक्षा आसा की ह्या मतदारसंघाचो बेतकी खांडोळा मतदारसंघाचो विकास जावचो. आनी तो कितें म्हणटा की तुमी लोकांक खूब जाणांक चान्स दिलो. लोकांनी तांचेंय काम पळयलां. आतां पळया आनी आतां आपलेंय काम पळया. आपल्याक निवडून दिया. आपूण कितें करता तें पळया. ह्या क्षेत्रांत खुबशे क्लब आसा आनी ह्या क्लबांक तो संलग्न आसा. आनी तो प्रत्येकाक ताजे जे जंय टोर्नामेंट जाता जंय कोण एक नवो क्लब स्टार्ट करता थंय ताजे कडेन येता आनी तो ताका आपल्या कडल्यान जाय इतलें सगळें संपूर्ण सहकार्य दिता. पण आनी सामाजीक क्षेत्रांनी ताजें तितलेंच काम आसा. आज गांवांनी हांगा ह्या आमच्या प्रिय मतदारसंघान म्हण नाका आमच्या बेतकी खांडोळा मतदारसंघान म्हण नाका खुबशे हे आसा ऑर्गनायजेशनां आसा सांस्कृतीक क्लब आसा आनी त्या क्षेत्रांत विविध प्रकारचे सांस्कृतिकय कार्यक्रम जाता आनी वेगवेगळे शैक्षणीक कार्यक्रम जाता आनी हातूंत प्रत्येक कडेन ताजो आस्पाव आसता. आनी तो कितें म्हणटा आपल्याक म्हणटा हें काम करपाक तुमी एकदां संद दियात.